अनिल केरकर हांव एक गोंयचो म्हणजे नीज गोंयकार तो म्हणटा तो अनिल केरकर आनी हांवें जे पेपर आतां वाचल्यात त्या पेपराचेर कितें म्हणटा पुर्तुगेज पासपोर्ट कॅन्सल केल्या आनी पुर्तुगेज जे कोण आहात तांकां तेंच्यांनी एक कार्ड कसलें तरी डिक्लेअर केलें तर हांव म्हणटा हे कार्ड कशें कितें केलें डिक्लेअर तुमी आयज आमचे गोंयकार उठून पुर्तुगालाक वयतात आनी तांकां तुमी परत हांगा येवपाक थंय वचपाक फुगडी घालपाक तुमी चान्स दितात काय म्हणटा हांव तर तुमकां जर दिवपाचें आहा जाल्यार गोंयांत आमचे नीज गोंयकार कितलेशे तरी बेकार आसात आयज तांकां काम धंदो गोंयांत मेळना तेंची सुद्दां इच्छा आहा भायर वचपाची तेन्ना हांव म्हणटा आमच्या गोंयच्या सरकाराक इतलेंच मागता जशें तुमी पुर्तुगेज आसा तांकां लोकांक तुमी जे कार्ड दिल्यात पासपोर्ट कॅन्सल करून तशीच नीज गोंयकार जो गोंयांत आसा तेचो आजो पणजो गोंयांत जल्मलो आसा पुर्तुगेच्या काळाचेर जो जल्मलो आसा आनी ते सुद्दां आमचे सारकेले मनीस आयज जल्म घेवन येयल्ले आसा ह्या गोंया खातीर गोंयाच्या देशा खातीर तांकां सुद्दां एक इच्छा आसा की ते सुद्दां पुर्तुगेला वचूंक सोदतात पूण तेंचे कडेन जी पासपोर्ट आनी बर्थ सर्टिफिकेट नासल्या कारणान ते वचूंक पावना तर तुमी आतां तेंची पासपोर्ट कॅन्सल करून जर तुमी त्या डिक्लेअर जर कार्ड जर करतात जाल्यार आमच्या गोंयकारांक कितें खातीर काडना हांव म्हणटा तांकांय दिवचें मागीर ते फुगडी घालतले ते हांगा येतले थंय वयतले थंय तेंच्यांनी देश सोडून तांकां देशाचेर कांयच पडोंक ना म्हणजे पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन ते आसा थंयतली विजा घेवन आसा थंयतले कार्ड घेवन ते आसा आनी ताका परत आमचो गोंयचो सरकार ताका गोंयचें कार्ड दिता हितून म्हाका बरें लागना तुमी कितें करपाचें हे वचल्यात आनी कितें गोंयची दशा करून हे वचल्यात तें आमी नकळें म्हणून सरकाराक परत आनी एकदां सांगता तुमकां जर कार्ड दिवचें आसा नीज गोंयकार जो गोंयांत आसा ताका वेचून काडून तुमी पुर्तुगेज सरकाराक सांगात जशें तुमी हांकां जे ग्रीन कार्ड दिल्यात तशें जे आमचे गोंयचे नीजकार तुमचो सरकार हांगा गोंयांत आसतना जेन्ना गोंय चलयताले पळय तांकां तुमी तशेंच ते कार्ड दिवन तांकांय बी व्हरात तुमच्या हितून आनी तांकां येवनी हांगा वचून थंय वचोनी हे जर सरकार जर करीत जाल्यार सरकार आमी मानूंक शकता की सरकार हो नाजाल्यार आप सरकार जातलो आप स्वार्थी सरकार जातलो ही पासपोर्ट भायल्यांकूच जे गेले तांकांच परत हाडप आनी तांकांच परत थंय धाडप आनी आमी कितें करप जे नीज गोंयकार म्हणजे गोंयान गोंय म्हणून जे आपलें आयुश्य काबार केलें तेणी कितें करपाचें तर हांव म्हणटा कितें हांगासर आमचे मिनिस्टर आमदार सुद्दां तांकां सुद्दां 60 वर्सां जावंक ना ते सुद्दां गोंयकार न्हू तशें जाल्या पूण ते वयतले पूण आमी जे खरे नीज गोंयकार आहा ते आयज गोंयानूच भीक मागतले अशें तरी म्हाका दिसता त्या खातीर जर तुमकां जर गोंयाचें नांव आनी गोंयची जर जनतेक सांबाळूंक जाय जाल्यार तुमी तांकां ते ग्रीन कार्ड ते पुर्तुगालासून ते गोंयासून पुर्तुगालाक दिला आनी तशेंच जे नीज गोंयकार आहा तांकां सगळे तेच कार्ड दियात तांकांय भायर वचोनी तांकांय